हांवें कालूच सगळ्यांक रिक्वेस्ट केलेलो की जे सागर नायकाचे जे इन्सिडंट जाला आनी जी फॅमिली तेजी जी ट्रॉमान आसा तेजेर पॉलिटिक्स ना करचें म्हणून आनी पुलीस हे आपलें काम करता म्हणून आनी आमी पुलिसांचेर खंय तरी विश्वास दवरूंक जाय म्हणून. आनी आयज म्हाका खूब समाधान मेळ्ळें कित्याक आयज पुलिसांनी जी मेहनत केली, जे कार्य केलेलें आसा, जे काम केलेलें आसा, खरेंच ते पुलिसांक सल्यूट. कित्याक तेंच्यांनी आयज पुलिसांनी ही केस आसा ती क्रॅक केलेली आसा. आयज ऑलमोस्ट आतां 6 जाणांक धरलेले आसा, टोटल 7 जाण आसलेले ते. तेच्या भितरलो आनी एकटो आसा, आठवो आसा, जो पयलीं थंय स्थानीक आसलेलो तो आतां ओडिसा आसा. तेणें तांकां इन्फॉर्मेशन दिलेली अशें न्यूज येवपाक लागले आसा. अशे 8 जाण आसा, हे 8 जाणांक एरेस्ट जातले. ऑलरेडी थोडे जे गोल्ड आसा तेवूय रिकवर केलेले आसा. सो हे सगळे रिकवरी, हे सगळे जितली चोरी जाल्ले सगळे जातले. तेजे भितर म्हाका दिसता खरेंच हांव आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी ऑनरेबल होम मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक ही जी केस आसलेली तेचो कसलोच प्रूफ नासलो, कितेंच तांकां मेळनासली, एक ब्लायंड केस. आमकां सगळ्यांक दिसलेली कितें ती सॉल्व जावपाना म्हणून. खरेंच आमच्या पी I मुर्मोगोवाच्या, तशें आमच्या डीवायएसपी मुर्मोगोवा, आमचो एसपी, आमचे डीआयजी, डीजीपी हांकां सगळ्यांक वालोर. कित्याक जी केस ब्लायंड केस आसलेली ती आयज तेंच्यांनी एरेस्ट केलेलो आसा आनी एक आमच्या नायक फॅमिली आनी मुरगांवा भितर एक समाधान मेळ्ळेलें आसा. हांव हेच ऑपोजिशनाक विचारपाक सोदता, जे बॉप मारता ते तांकां आतां वचून कितें म्हणपाचें आसा. काल म्हाका वचून ते ब्लेम करतात, आमदाराक ब्लेम करता. अरे आमदारान कितें डेकोटी केला, आमदारान कितें तांकां हें केल्लेलें आसा. आनी आयज ही केस सॉल्व जाली, आतां कितें म्हणटले ते आमदाराक क्रेडीट दितले कित्याक आमदाराक लागून बाबा ही केस सॉल्व जाली काय म्हणून आतां तांकां दिवपाक लाया मरे. काल म्हाज्या नांवान बॉप मारलेले मरे, आयज ते आमदाराक क्रेडीट दी, पण आमकां क्रेडीट नाका. ही केस सॉर्ट आवट करपाक फक्त पुलीस काडणे आनी पुलिसांक लागून आयज ही केस जालेले. खरेंच आमच्या मुर्मोगांव पुलीस स्टेशनाक आयज हांव सॅल्यूट करता. सीएमान जो आमचो होम मिनिस्टर तेणें जे सिरियसनेस घेतलेले, एवरी डे ते केसीच्या बद्दल ते फिडबॅक घेतालो. हांव स्वता फॉलोअप करतालो कंटिन्युअसली सीएमा कडेन एवरी डे. आनी जेन्ना ही क्रॅक जाली, काल आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो आसा. काल पयलीं 3 जाणांक धरले, मागीर 5 जाण जाले, आयज 6 जाण जाले आनी एकटो उरलो तो 7वो धरतले आनी तेजे उपरांत एक उरता तो 8वो धरतले. आनी एक they are not from Goa, ते सगळे भायले लोक आसा. जो एकटो मनीस पयलीं बांगलादेशी न्हू, आमचे इंडियन न्हू, बट पयलीं जो एकटो भुरगो आसलेलो तो आमचो थंयसर काम करतालो आमच्या बायणा एरियन, तो ओडिसाचो भुरगो.